आता खबर विस्तारान। मंगळारा मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची मंत्री कॉर्पोरेशन अध्यक्षाबरोबर रिव्ह्यू बसका झाली। पहिली मंत्री गोविंद गावडे बरोबर मुखेलमंत्र्याची बसका झाली। दर सुमानाक एक मंत्र्याक घेऊन बसतलो म्हण माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या। एडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर। हांव रिव्ह्यू मिटींग घेवपाक सुरू केल्या। आज आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर गोविंद गावडे आशिल्लो, ताजी सगळी खाती म्हणजे आर्ट एंड कल्चर, सोशल वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर आणि कॉपरेटिव्ह ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो अलॉंग विथ द सेक्रेटरी आनी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो रिव्ह्यू जो आसा हो हांवें घेतलो। म्हणजे ज्यो खंयसर डिफिकल्टीज आसा किंवा सेंट्रल लिंक स्किम्स आमी खंयसर कमी पडटा हाचो सगळ्यांच्या बरोबर जेन्ना रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत आनी ताका काही इन्स्ट्रक्शन्स दिवपाचे आसले, ती इन्स्ट्रक्शन्स त्या विभागाक ही कन्सर्न डिपार्टमेंटाक दिली। म्हणजे फॉर एग्जाम्पल जर म्हणटलो आसत जाल्यार आमी आतां आर्ट एंड कल्चरच्या वतीन सगळी कडेन आमी रवींद्र भवन कन्स्ट्रक्ट करता, विच इज देर इज अ सेंट्रल स्कीम, बट ताजो आमी ती अवेल करिनाशिल्ले। सो दॅट हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन गिवन फॉर द सेक्रेटरी, सो तांच्यांनी ती स्कीम जी आसा ती अवेल करची, सो दॅट इट वील बेनिफिशियल फॉर ऑल द। हातूंत ट्रायबल वेलफेअरांतल्यो काही स्किमी येवजण्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो लोकां पर्यंत कश्यो पावच्यो, काही स्किम्स मर्जर करपाच्यो आशिल्ल्यो किंवा काही इंटरनल डिपार्टमेंटल इश्यूज आशिल्ले ते सगळे जे आसा हांव बसल्या उपरांत म्हाज्या लक्षांत आयले आनी ते सगळे इश्यूज सॉल्व केले। काही ताज्यो म्हणजे ऑनरेबल मिनिस्टराचे काही विशय आशिल्ले जे फायनान्स डिपार्टमेंटाचे रिलेटेड आशिल्ले ते तेजे सॉल्व केले। हांवें ऑलरेडी हाज्या उपरांत एवरी वीक वीथ वन मिनिस्टर अदरवायज वीथ वन कॉर्पोरेशन चेअरमॅन हे बसून त्या डिपार्टमेंटाचे पेंडींग इश्यूज वीथ फायनान्स डिपार्टमेंट किंवा ताज्यो स्किमी इम्प्लिमेंटेशन म्हणजे जे आमी म्हणटा की लास्ट लोकां पर्यंत पावचे, मॅक्झिमम बेनिफिट्स जो आसा पळय न्ही वो सगळ्या लोकां पर्यंत पावचो। म्हणजे आयज हांवें तांकां आनी एक स्किमीचो हे दिलो की आमच्या कडेन ट्रायबल हॉस्टेल जावपाची गरज आसा। आमच्या कडेन जी ट्रायबल स्कीम आसा बट पणजे सारकेल्या ठिकाणी जी ट्रायबलची भुरगीं शिकतली तांच्या खातीर जर हॉस्टेल जातलें तशेंच पद्दतीचें एखादें हॉस्टेल जर आमच्या कडेन पणजेन जालें जाल्यार ऑल द वे जेंकां आतां इंजिनियरींग कॉलेज शिकता म्हणजे फोंड्या सारकेल्या हॉस्टेल जालें, हांगा मेडिकल नर्सींग शिकता, एकदां हॉस्टेलाक एडमिशन मेळना, बट त्या भुरग्यांक अशी जर हॉस्टेल रेडी केली आसत जाल्यार युनिवर्सिटीन शिकता आसतना किंवा प्रोफेशनल कॉलेजीन शिकता आसतना हॉस्टेलाची सोय आमी हांगा उपलब्ध करून शिकतले।